कायदो उडयलो तुमी आनी आमी फुडें आतां सद्या प्रेझेंटली कोर्टान वचपाचें ना कितें म्हणटा तें जेल बरो आंदोलन आमी सांगिल्लें आसा आतां तुमी 400 लोकांचे अशें आयकूंक येयलां की काल प्रोटेस्टा केले ते 400 लोकांचेर खंय कंप्लेन जावपाची आसा खंय रजिस्टर जावपाचें आसा की आमी बंगल्यार वचून चोरी केली आनी कसली सेक्शनां लावपाचें आहा एकूच गजाल सांगूंक सोदता की आमी तुमकां जर जाय आमची गोंयभर स्ट्रेंथ दाखोवपाक प्रत्येक पुलीस स्टेशनान येता आनी आमी जेल बरो आंदोलन करता मागीर फुडलें कितें लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कॉलॅप्स जातलें तें गोंयांत मागीर तेंच्यांनी आन्सर करपाक रेडी रावता ही आतां जे हांव डायवर्ट करूंक सोदना पूण जे पणजेन चल्ल्या जे तेंचेर चोरयेचे इल्जाम घातल्या अंडर स्क्रुटनी अंडर CCTV कॅमेरा वापरले असले तर सेक्शनां लागता जे बारीक जे समाजाच्या लोकांक जे आपले हक मागपाक येयलेले कशें म्हणून आनी फायल म्हाका एक सांग फायली कश्यो गायब जाता कश्यो गायब जाता 10 फायली गायब जाला म्हणून सांगता पळय हे म्हाका दिसता हेंचे लोकांचे कोणी एसटी बायलां जी बशिल्ली पळय तेंच्यांनी गायब केल्यो पयली गजाल तेंचेर तर FIR जाता जाल्यार सगळ्यांक पयली FIR जावपाक जाय जो कोणी मनीस पुलीस दवरले आहा पळय तेचेर FIR जावपाक जाय तो कितें करतालो थंयसर ताचेर FIR जावपाक जाय बेश्टे काण करना म्हाका दिसता हे 10 फायली लिपयला आनी चोरी केला पळय हे काण केल्ले लिपोवंक सोदता आनी त्या बायलांचेर घालूंक सोदता ह्या आदिवासी बायलांचेर हो चीफ मिनिस्टर घालूंक सोदता म्हणल्यार आज हेतून व्हेरी क्लियर जाल्ले आसात की चोरयो जावपाक लागला पुलीस हेतून ऑफिसांनी आनी बगलाटा घालता तुमी आदिवासी लोकांचेर हे सगळे म्हाका दिसता सगळे प्री प्लॅन आसा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक हांव विचारूंक सोदता जरी तर तूं म्हणटा की ह्या बायलांचेर तर FIR घालता तूं की चोरी जाला म्हणून जाल्यार एकूच म्हाका विचारपाक जाय की जेन्ना हांकां भितर घेता आसतना लॉ एंड ऑर्डर सांबाळपाचें काम कोणाचें आशिल्लें पुलिसांचें आशिल्लें डिपार्टमेंट जर आसा या TCP डिपार्टमेंटाक प्रोटेक्ट करपाचें काम कोणाचें आशिल्लें पुलिसांचें आशिल्लें म्हणल्यार हे सगळे गेम प्लॅन करून करता काय म्हणून विचारपाक जाय आनी हे गेम प्लॅन चलपाचें ना परत सांगूंक सोदता लॉ एंड ऑर्डर तुमी कॉलॅप्स केल्ली आसा लोकांक तुमी FIR घालून बिरान दिवपाची गरज ना आमी सगळ्या लोकांनी डिसायड केल्ले आसा की आमी जेल बरो आंदोलन आमी करतलेच